बोमगच्या इस्टनो नमस्कार. हांव तुमचो फादर स्टीवन पिरेरा कर्मिलीत याजक. ह्या दिसाचो प्रणाम तुमकां पाठयता आनी कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज सप्टेंबर म्हयन्याची 5 तारीख, संध्याकाळचो 23वो आयतार, 23rd संडे, आनी हे वर्स दुसरें जावन आसा. आज कोलकाताची सामादर तेरेसा हिचो उडास आमी काडटा. आयतार न्ही आसलें जाल्यार हें स्मरण आमकां, पूण आयतार देखून तें स्मरण आमी आचरण करिना. ऑगस्टाच्या 20 आनी 6 तारखेर 1910 इस्वेंत मासेडोनियांत जल्मली ती सप्टेंबराच्या 5 तारखेर 1997 इस्वेंत भारतांत अंतरता. हिचे विशीं कळीत नातुल्लो कोणी कातोलीक आसचो ना म्हणून हांव चिंता. तशेंच आमी हांगासर भारतांत शिक्षकांचो दिवस आचरण करता, टिचर्स डे. सो सकट टिचरांक हॅपी टिचर्स डे. तशेंच हो दीस इंटरनॅशनल डे ऑफ चॅरिटी, बरेंपण आदारचो दीस म्हूण हो दीस मानतात. तर आतां गळाई करिनासतना आयची वाचपां वाचून नियाळ करूंक आमी मुखार या. त्या पयले पवित्र त्रित्वेक आमी उलो मारुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज आयतार 3 वाचपां आसात, पूण हांव आयचें पयलें वाचप विंचतां. इसाइया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 30 आनी 5, वळी 4 तावन 7 पर्यंत. भिवकुऱ्या काळजांच्यांक सांगा, धैर्य घेया, भिये नाकात. पळया, हांगा आसा तुमचो देव. सूड घेवंक तो येता, फारीकपण घेवंक तो येता, तुमकां सोडूंक तो येता. तेन्ना कुर्ड्यांचे दोळे उगडतले, बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. तेन्ना मेरवा भाशेन थोंटे उडतले आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोषान गायतल्यो. कित्याक अरण्यांत झरी फुडतल्यो आनी सुके करडे भुंयत वाळटले. लासतेली रेंव एक थळें जातली आनी ताणेल्ले भुंयत उदकाच्यो झरी जातल्यो. देवाचें उतर हें, देवाचे ओडुपकार. भोवन आनी भयणीनो, आयची 3 वाचपां, आज आयतार देखून 3 वाचपां आसात, एक संदेश आमकां दितात. कितें म्हळ्यार आमकां हर एकल्याक एक स्वतंत्र जिविताक आपयला. आमकां सगळ्यांक एक समाधानाच्या जिविताक आपयला. आमकां सगळ्यांक उदार जावंक आपयला. We are called to a life of freedom, strength and generosity. सुटका वा स्वतंत्र, उदारपण आनी भलायकेच्या जिविताक देवान आमकां आपयला.
ही एका कुशीची कूस जाल्यार आनी एक कडच्यान असलें जिवीत जियोवच्याक आमकां कितें अडकळ हाडटा म्हणी आयची वाचपां आमकां सांगतात. एक कडच्यान आमकां स्वतंत्र, समाधान, भलायकी असलें जिवीत जियोवंक आपयलां. आनी एक कडच्यान वाचपां म्हणटात की असलें जिवीत जियोवच्याक थोड्यो अडकळ्योय आसात म्हूण. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत बारीच अपुरबायचें वाचप तें जाकोबाचें पत्र. आदल्या आयतारा आमी तें सुरू केल्लें वाचूंक. ओट्टू ह्या 5 आयतारांनी आमी तें वाचप आयकत येयलें हांव दुसऱ्या वाचपांत. जाकोबाचें पत्र बारीच प्रॅक्टिकल वाचप तें. आनी थंयसर तो म्हणटा ह्या संवसारांत दुर्बळी आसात तांकां पयलें स्थान दिया. तो म्हणटा चिंत्या तुमी एक फंक्शन आसा करतात. तेन्ना थंयसर एकलो बोटाक भांगाराची मुदी बरें वस्तूर न्हेसून येता म्हूण चिंत्या. तेन्ना कितें करतात ताका आपोवन व्हरून मनाची बसका दितात. तेन्स चिंत्या एकलो पिनकर न्हेसलोलो एकलो दुर्बळो प्रवेश जाता जाल्यार ताका कोणी कॅर करना. मागीर तो म्हणटा अशें तुमी पक्षपात करिनाये म्हूण. अशें करूंक साध्य आसा गी मोगाळ भोव न्हू भयणीनो. जाकोब सांगता वय पूण प्रॅक्टिकल जावन दुबळ्यांतय, निर्गतिकांतय, अनाथांतय, कोणी नातिल्ल्यांतय उदार जावंक थोडे पोटी आमकां बेन दिसता. वय गी. आयच्या वांचलांत एक मनीस आसलो. तो बेरो आनी मोनो. ताका आयकोंकी आयकना, उलोवंकी जायना. आतां तेन्ना कितें जाता गे म्हळ्यार थोड्या लोकांनी ताका जेजूसरशी हाडलें आनी म्हळें ताचेर हात दवरून आनी ताका बरें कर म्हूण ताणें मागा लागलें. थोडे पोटी असलो भावार्थ आमचे थंय दिसून येना. आमकां जेजू लागीं असलें आजाप मागोवंक आमचो भावार्थ तितलो घट ना. दुबावता आमी बरें जायत गी ना गी म्हणचो दुबाव. पळया आमकां बऱ्या जिविताक आपयलां, आमकां भाऊ बांदवपणाच्या जिविताक आपयलां, पूण तसलें जिवीत जियोवचें थंय आमकां कसली गी बंदड आसा. वय गी हांवें सुरवेर सांगलें तेंच. आतां बायबलांत तुमी पळयलें जाल्यार जायते फावटी भियेनाका म्हणचो शब्द आसा. फियर नॉट, आय एम विथ यू. भियेनाका हांव तुजे सांगात आसा म्हूण. जायते कडेन प्रत्येक जावन एका व्यक्तीक ताच्या मिसावाक आपयल्ल्या वेळार ताणें नाकुशी दाखयल्ल्या वेळार देवान सांगलेलें आसा भियेनाका हांव तुजे सांगाता आसा म्हूण. दायच्या वाचपांत तो म्हणटा पयल्या वाचपांत तें आतां आमी वाचलें धैर्य घेया भियेनाका तो म्हणटा. पूण देवाचो अनुभव करचे थंय एका रितीची भंय आसा आमकां. देव म्हणटा भियेनाकात म्हणून, पूण देवान सांगलेले प्रमाणे आयकूंक त्या प्रमाणे चलोवंक थोडे फावटी आमकां भंय दिसता. कित्याक ताचें उतर चॅलेंजींग. आमच्या जिवितांत थोडी बदलावण करचें पडटा. आमचें आदलें जिवीत आमी सांडिचें पडटा. अशें आसतना आमकां भंय दिसता. पूण म्हाका भोव न्हू भयणीनो हें भंय कशें धांवडावचें.
ताका आयच्या वाचपांत एक जबाब आसा. कितें जबाब ती? आयच्या वाचपाच्या सुरवेची वळ पळया. भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा, धैर्य घेया, भिये नाकात. आता देव आमकां मात्र सांगतेना भिये नाकात, धैर्य घेया म्हणून. तो हेरांक तशेंच सांगूंक आनी धैर्य दिवंक आमकां आपोवणें दिता. आता सवाल मुगाळ बोल निबडिनो. चिंत्या म्हाका बेन दिसता, म्हाका खावजेनी आसा. जायते पोटी म्हाका फोन करून मागोंक विचारतात. फादर म्हाका बेन दिसता, काळजान धडधडे धडाधडा जाता, कालें करचें म्हूण कळना, म्हजे पासत मागा. नेगी आमकां जायत्यांक असलो अनुभव जाला, काळजान धडधडे, बेन दिसचें. आता अशें म्हाकाच बेन दिसताना हांवें कशें हेरांक भिये नाका म्हणचें? पयलें म्हजें बें हांवें धांवडायचें न्ही, त्या उपरांत मात्र दुसऱ्याक सांगयेत भिये नाका म्हूण. भोव न्ही बडिनो. हेरांक सांगा वा भिवकुरा काळजाच्यांक सांगा, धैर्य घेया, भिये नाकात म्हणून देव आमकां सांगचे मुखांतर तो म्हणटा की तुमी हेरांक धैर्य दिवचे मुखांतर तुमचें धैर्य तुमी आपणायतेल्यात. समजलें न्ही तुमकां? हेरांक धैर्य दिवचे मुखांतर तुमी धैर्य आपणायतेल्यात म्हूण. कशें तें? आता आमकां सगळ्यांक बें आसा, आमकां सगळ्यांक खावजेनी आसा, आमकां सगळ्यांक एका रितीचो उद्वेग आसा. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार फियर, एंग्जायटी, स्ट्रेस. बेंक आसलें कालें जाता कोण ना, कालें जाता कोण ना, पिडायेत कोण ना, फाल्यां कितें जाता कोण ना न्ही. आनी प्रत्येक जावन ह्या कोविडाच्या संदर्भार हें बें आनीकी दोडतें जालां. कोविड येत कोण ना, सिरियस जायत कोण ना, एडमीट जायचे कोण ना, काम उचलत कोण ना न्ही. आनी आमी सांगाता भेटतना सडावत आमचें खंयचें, सडावत आमचें उलोवणें असलेच संगतीचें, पिडे विशयंत, आनी कितें नेगेटिव्ह न्यूज कितें आमी आयकता ताचे विशयंत, अत्याचारा विशयंत, अन्याया विशयंत, मर्डरा विशयंत न्ही. तुमी पळया, तुमी सांगाता भेटतना जावं पुरो तुमच्या कुटुंबाच्या हेरां सांद्या सांगाता, वा गेट टुगेदर आसतना, वा तुमचे इश्ट सांगाता मेळटना, वा तुमी लंच ब्रेकाक सांगाता मेळटना, वा तुमी विकेंडान सांगाता मेळटना, तुमच्या उलोवण्यामध्ये कितले पर्सेंट पॉझिटिव्ह न्यूज आसा, कितले पर्सेंट नेगेटिव्ह न्यूज आसा म्हूण तुमी पळया. आनी जायते फावटी आमचें उलोवणें हेंच भिया विशयंत, खावजेनी विशयंत. पळया तुमी तुमचे इतल्याक हे एक होमवर्क करून पळया. आता भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा, धैर्य घेया, भिये नाकात म्हणून जेजू आमकां आपोवणें दिवचे मुखांतर देव म्हणटा की केन्ना तुमी उलोवन आसतना तुमकां कळनातल्या प्रमाणे नेगेटिव्ह चिंता येता,
नेगेटिव्ह उलोवणे सुरू करतात, बियाच्या संगतीविशयंत खाऊ जेण्याच्या विशयविशयी तुम्ही उलयतात, तेन्ना तुम्ही थंयसर पॉझिटिव्ह उलोवंक प्रयत्न करा. जे कितें नेगेटिव्ह कॉन्वर्सेशन संभाषण चलते आसा ते पॉझिटिव्ह कन्वर्सेशन जावन बदलुया. आता पॉझिटिव्ह न्यूज जावन कन्वर्ट करचें कशें? व्हडलें कांय ना मुखार भोवन न्ही बडिनो. तुमच्या जिवितांतलो एक अनुभव वांटून घेतल्यार जालें. तुमकां देवान कशें राखलां, तुमकां देवाचो अनुभव कशें जाला, वा तसलोच एक समस्या आसल्या वेळार तुमी कशें तो समस्या फुडें केला, इतलें सांगल्यार पुरो. दुसरें कांय चड करीचें म्हण ना. आनी अशें मुखार भोवन न्ही बडिनो, हेरांक तुमी धैर्याच्यो काणयो सांगचे मुखांतर न्हय मात्र तांचें बेपयस करतात, तुमी तुमचेंय बेपयस करतात म्हणून देवाचें उतर आज आमकां जागयता. आमच्या जिवितांत कितलीं घडितां मुखार भोवन न्ही बडिनो, देवान आमकां सांबाळलेलें, देवान आमकां राखलेलें. आनी हें वांटून घेवच्याक आमी कित्याक सुरवात करची? आनी असलीं घडितां आमी नियाळलेल्या वेळार न्हय मात्र आमकां धैर्य मेळटा, तें धैर्य, तो भरवोसो आमी हेरांक दिवंक शकता. ते देखून आज एक होमवर्क करया. असल्या धैर्याच्या घडितांची एक पट्टी करया आमच्याच जिवितांत. खंयच्या सर्व संगतींनी देवान म्हाका राखलें, म्हाका सांबाळलें, म्हाका तसो विशेष अनुभव जालो, ही घडितां सकट आमी बरोवन दवरया. आनी केन्ना आमी बेजारायन आसां, केन्ना आमकां एक लो फिलींग येता, केन्ना आमी अस्कत म्हूण भोगता, तेन्ना असलीं घडितां वाचया. तेन्ना आमकां धैर्य मेळटा. मात्र न्ही, हेरां आमचे थंय धैर्य मागून आयिल्ल्या वेळार, तांची अस्कतकाय आमचे थंय सांगिल्ल्या वेळार ही घडितां तांचे संगी वांटून घेवया आनी तांकांय आमी धैर्य भरया. उडास दवरया. देव आमकां म्हणटा, भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा, धैर्य घेया, भियेनाकात. आर यू रेडी? भोवन न्ही बडिनो, आमी संतोष पावोवंक, आमी धैर्यसाणी नासतना रावोवंक, आमी बरोवशान जिवोवंक एक कारण आसा. कसलें कारण? तें कारण आयच्या किर्तनांत आमकां सांगलां. किर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पोर सदांच विश्वास पुरतो, अन्याय जाल्ल्यांक न्याय नीत जोडून दिता, भुकेल्ल्यांक तो ग्रास दिता, कैद्यांच्यो सांखल्यो तो तुटोवन उडयता, कुर्ड्यांचे दोळे उगडटा, भागवल्ल्यांक नीट उबी करता, परगव्यांक राखता, अनाथांक आनी विधवींक तो सांबाळता, नितिवंताची आपुरबाय करता, खोट्यांच्यो आलोचनो निर्फळ करता. पळया कितली कारणां आसात आमी संतोष पावोवंक, आमी धैर्यान जिवोवंक. तर असल्या देवा थंय संतोष पावोवन आमच्या आत्म्याक देवाची होगळीक उसारूंक सांगया आनी किर्तनकारा सांगाता मेळून देवाची स्तुती आमी करया. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोराक होगलीक दी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगलीक दी. सर्वेस्पोर सदांच विश्वास पुरतो, अन्याय जाल्ल्यांक न्याय नीत जोड दिता तो, भुकेल्ल्यांक तो ग्रास दिता, कैद्यांच्यो सांखली तो तुटोवन उडयता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगलीक दी.
सर्वेस्पोर कुरड्यांचे दोळे उगडता, बागवल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पोर परगाव्यांक राखता, अनाथांक आनी विधवींक तो सांबाळता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगलीक दी. सर्वेस्पोर नितिवंताची अपरबाय करता, पूण कोट्यांच्यो आलोचनो निर्फोळ करता. सर्वेस्पोर सदांच काळ राजवट चलयतलो. एसियोना तुजो देव, संततीचे संततेक तुजो राय जातलो. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगलीक दी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोंती सायबिणीच्या नोवेनाचे मागणे. ये बाळोक मरिये, सर्वेस्परा देवान तुका जेजूची आवय जावन विंचून काडली आनी सबार देण्यांनी तुका निटयली. या खातीर आमी तुजे सांगता संतोष पावतां आनी देवा बापाक अर्गां दितां. तुज्या जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबांक तुवें संतोष हाडलय. तुज्या जिणयेन सडवंदराची आवय जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय. आमची सडवण जावन तुवें सहकार दिलोय. या खातीर आमी तुजो उपकार बावुरतां. हांव सोम्यांची चरण दासी म्हूण प्रसारून देवा मुखार संपूर्ण खालती जालय आनी देवाच्या कुशेक तुज्या जिणयेन पयलो जागो दिलोय. त्यागाची आनी कश्टांची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमल्या आसता आमच्या कुटुंबाचे तुजी दाराळ आशिर्वादा मागून दी. आमच्या कुटुंबान मोग, एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. कुटुंबान संतोषाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. ये मरिये, तुजे बरी खालती जावंक आमकां शिकय. देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सर आमच्या कश्टान, दुखान, विघ्नांत आनी अनवरान आमकां तूं पाव. आमच्या जिवनाक गरज पडचें सर्व तुज्या पुता लागीं मागून दी. ये बाळोक मरिये, तुका मान करूंक व्हडा संतोषान आमी फुलां हाडून आयल्यां. आतां ती आमी तुका भेटयतां. ही ल्हान काणी तुका मानवून दी म्हूण मागतां. कशी ही फुलां तांची सोबाय आनी तांचो परमळ आपल्या बोवारी प्रसार करतात गी, तशें आमच्या बऱ्या उतरांचो, करण्यांचो आनी बऱ्या जिणयेचो परमळ आमचे बोवारी प्रसार जायचो कर म्हूण मागतां. आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भवन आनी भडिनो, पयल्यान पयलें सर्व टिचरांक हॅपी टिचर्स डे हांव मागता. तुमकां तुमच्या वावरांत तृप्ती, समाधान आनी तो वावर करूंक मोतीची आनी कुडीची भलायकी तुमकां फावो जावं दी म्हणून हांव मागता. प्रत्येक जावन ह्या कोविडाच्या काळार ऑनलायन क्लासी मुखांतर जायते स्ट्रेस तुमी अनुभव करते आसात, जायते कश्ट आसात. सांबाळ मेळटे ना आनी ऑनलायन शिकाप तितलें सुलभायेचें न्ही. जायती थायराय आनी वावंट हाचे फाटल्यान आसा आनी ताका सरी जाल्लो सांबाळय मेळटना अर्दो सांबाळ मेळटे आसा. सो ह्या सर्व संदर्भांनी तुमकां धैर्य, भलायकी, समाधान, बरोवसो तोचो देव फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा.
ते सांगता आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांकां आम्ही शुभाशय पटयता, देवाचे आशीर्वाद मागता. प्रत्येक जावन सिस्टर सोफी तेरेज, मैसूरांतली कर्मेलीत भितरली माद्र, लाझरस नोरोन्ना, कंजूर मार्ग, मुंबई, मिथुन लुईस डिसोजा, ब्रह्मावर, जेनिफर फर्नांडिस, लायनल डिसोजा, दुबय. तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. तशेंच फिलिप आनी लविना फर्नांडिस, बेंगळूर टावन, रिक्सन आनी विनिता डिसोजा, पक्षिकेरे, मंगळूर टावन, टेरेन्स मायकल पीटर आनी तेरेजा दोरती अरन्ना, बेंदूर, मंगळूर टावन काजरसो दीस संभ्रमतात. हॅपी वेडिंग एनिव्हर्सरी. देवाच्या आशीर्वादान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आसो म्हण मागता. ते सांगता देवदीन हॅरी एडमंड रोड्रिगस, मुंबई टावन आनी फेलिक्स आनी मर्सिन वेगस, बोळार, मंगळूर टावन हांकां सर्वीस फॉर देव सस्तीक पिशवी फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. जर तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात ती धाडूंक वेळ करतात जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा. हांव ते सुकन आसतना धाडटा. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.